नमस्कार मित्रांनो, आज मी एक अत्यंत शक्तिशाली लक्ष्मी मंत्र घेऊन आले आहे, जो तुमच्या आयुष्यात धन, समृद्धी आणि सकारात्मक ऊर्जा आकर्षित करू शकतो। चला तर मग मन शांत करून हा मंत्र जप सुरू करूया। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम श्रीम क्लीम वित्तेश्वर्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 वित्तेश्वर्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वर्ये नमः।